And then आमचो लोकल एमएलए हा तो उन्हें जरा रास्ता चले हॉट मिक्सिंग स्टार्ट करे आई थिंक हॉट मिक्सिंग स्टार्ट कोत कोत आज थिंक गोण आमचे पादरी आशिल्लो दोग जा सरपंच आशिल्ले बेरपाटे एकलो आहलो आनी एक वेर्णे आशिल्लो आनी बस एक 10-15 लोक आसलो सुरवाती कितलो स्टार्ट कितलो जालो स्टार्ट केला तेणें म्हणलें की बाबा हो सुमार 1 किलोमिटर म्हणून बॉर्डर ऑफ उतोर्डा वेर्णा किल्लो उतोर्डा रेल्वे गेट 1 किलो रस्तो 1 किलोमिटर सुमार रस्तो म्हणून आनी तूं इंतालें कितले पयशे तेणें सांगता आसतना सांगलें तुका 16 लाख म्हणून 1 किलोमिटर रस्तो 1 किलोमिटर रस्तो डेट इज मोर देन 1 किलोमिटर आनी 1 किलोमिटर रस्तो 16 लाख जावपाक शकना आनी तितूंक म्हणलें तेणें आतां तें रस्तो स्टार्ट केलें आनी खंय रस्ते स्टार्ट करपा आहाय माजोर्दा बेतालबाती आनीक आपण हॅप्पी सरपंच आमगे 5 मेंबर एकठांय जावन आपल्याक हॅल्प केलो म्हाका एकू सांगपाक दिसता जरी तर हो आमदार निवडून येन 8 म्हयन्यांनी 10-12 करोडां जर काम करून स्टार्ट करपाक शकता जाल्यार हांव पॉलिटिक्स सोडून वयता पॉलिटिक्स सोडून आपण निवडून येनूच आपण निवडून येनूच हें पास करून जालें म्हूण हांव चॅलेंज मारता सिल तेक तुका सांगिल्लां तुवें तेका मागचें डॉक्युमेंट तुवें पार आपूण पास करून हाडलो म्हूण इतलें काम पास करून हाडलो म्हूण 10-12 करोडांचें आनी 10-15 करोडांचें लोतोली आनी बेतलबाती जरी तूं तो सांगता पयलीं आमदारा काम केलें ना हांव काम केलां कितलेंच मुखार एक रेकॉर्ड आहा रेकॉर्ड आहा मुखार रेकॉर्ड आहा काम कितें केलें तें आनी हें सगळें काम मेकी भाशेक आमदार आसतना तें काम केल्लें हो मायलेज घेता तें सांगोचें ना तें सांगोचें आपण तूं हांव तर मिकी सांगता तूं मिकी भाशेक खोट सांगता तेणें पेपर हाडून तुजे पयली धरचें आनी हांवें पास करून हाडलो तें हांव तुजे पयली दिता तेणें फकत दाखोवचें आपूण प्रपोजल गायलेलें 8 म्हयन्या भितर आपण पास करून हाडलो 10-12 करोचें आनी 10-15 करोचें